little busy in organizing and receiving all the guests who were coming. So I म्हणजे एक अपॉलॉजी आसा सगळ्या फोटोग्राफर्स आनी प्रिंट मिडिया कडेन की in time we could not diffuse this, but later on Chief Minister intervened आनी चीफ मिनिस्टरान डायरेक्शन सगळे दिल्ले की आमचे गोंयचे जे फोटोग्राफर्स आसात, मिडिया पर्सन्स आसात, they should be allowed to click. आनीक ते आमचे युनियन मिनिस्टर अनुराग ठाकूर हांचे कडेन उलयले आनी तातूंतल्यान लास्ट मोमेंटार सोल्युशनूय एक तास पयलीं काडलेलें. पूण there was, I think, a communication gap between us and the print photographers, print media photographers. आमकां कितें जाता, ब्रॉडकास्टींग रायट कोणाकय दितकच जें कितें तातूंत भितर जर कॅप्चर जालें आनी तें भायर गेलें जर जायत, we break in our contract. Broadcasting contract आसा न्ही, ताका ब्रेक इन जाता. But we will ensure that the minimum photography be should be allowed, not the videos and this content of that. The real content shouldn't go. The बे पार्श्वभूमी कशी आशिल्ली की जे लायव्ह परफॉर्मन्सीस जातात ते ताची व्हिडिओग्राफी जावची न्हय आनीक ती ब्रॉडकास्टींग पार्टनर आमचो आसा ताणें टेलिकास्ट करचे पयलीं ते व्हायरल जावचे न्ही म्हणून हें प्रिकॉशन आशिल्लें. बट we will ensure, आमी परतूय बसून क्लोजींग सेरेमनी भितर अशें म्हणजे समारोप समारंभाक भितर असो गोंदळ जावचो ना हाचें कॅर आमी घेतले. सर, रेड कार्पेट मिडियाक कवर करपाक सुद्दां अलावड करूंक नासले, पासीस इशू करूंक नासले. सो ओपनींग सेरेमनी, क्लोजींग सेरेमनीक तुमी अलाव करतले काय? Definitely we will allow, don't worry about it. आमकां रेड कार्पेट कवर करपा खातीर अलाव केलें ना, I don't know, because there was पावसा मुळे ते रेड कार्पेट जालेंय ना, कळ्ळें न्ही? Nobody will stop you. No, not allowed, sir.